जान्हवी बाब, आज तू बॉल घेवन खंय गेल्लो रे? बाबराजन, गुड इवनिंग. गुड इवनिंग. म्हाका फुटबॉलाचो मोग सदां. हांव व्हडलो फुटबॉल न्ही प्लेयर न्ही, बट म्हाका फुटबॉल आवडटा आनी म्हाका फुटबॉलाचो मोग. सदांच आमी इगोजेच्या आदरांत शेंकाराच्या ग्रावंडार भितर आदरान भितर खेळटाले. बाब आमचो आगोस्तीन, बाब फ्रांसीस, जावं बर्नार्ड सिल्वा गोवाचो प्लेयर, जावं आमचे खूब वांगडी खेळपी सालिगांव स्पोर्टिकांक हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं सगळे एक जावन खेळटाले. खूब फावटी हांव ग्राम साबाक ते व्हडले जयस येवन गेलो, खूब जाण येवन गेले. हांवें एकनाथ आसलो तेजे बरोबर. एकनाथाक लोकांनी म्हटलें आमकां फकत ग्रावंड करून दाखय. तेणेन फकत लोकांक खोशी केलो, तुमी भियेना, तुमकां ग्रावंडूच जाय मरे. शेरकाची बाय कडेन म्हणलो ग्रावंड करून दिता. आमी सगळे खोशी जाले. मागीर ओके ती सोड, जयस पडले उपरांत केदार नायक येयलो, फाटीं येयलो आनी ताका विचार केलो आनी थंय एकनाथ आसलो. केदार नायक सर म्हटलें कितले येयले आनी कितले गेले ते सालिगांव ग्रावंड जावचो ना म्हटलें. कित्याक जावचो ना? हे लोकांक उतरानूच खोशी करता. उतरान खोशी करता ते तुमी हातीनूय तांकां सारके ग्रावंड करून दिवंक जाय न्ही. मागीर आतां कितें म्हणून सोदताय? कितें ग्रावंडार खेळटालो, चिंतालो सालिगांव वयर गोवन हेरिटेज केली. गोवन हेरिटेज फकत कोणाक लागून केली? हांव कांयच ना. हांव वाटेक चलोन येतालो, कितले शेतांनी लोक आमचो सालिगांवचो पोट भरता. ते शेतां पासून म्हाका दूख जाली. तेतून बाटल्यो, तितून कचरो आनी तें उदक सगळें शिरकोवन वास मारता. कोण मुसळीन मोडें वतलो तें उदक सारकें उदक भरलां. ते भशेन तें उदक भरलें तें असो बाडून थिंचत आपल्याचे टायम वेस्ट करून ती चौगोम रोड सोडलो. विली टायमार तेज्या आदीं चौगोम रोड. म्हाका दूख जाली. पयलें कितलें सुरक्षीत सालिगांव आसलें. तुमकां इतली आतां फॅसिलिटी आहा, तुमचें कित्याक डेव्हलपमेंट जायना सालिगांवांत? म्हजो तुका विचार. थँक्यू. चड देव बरें करो. रातीन तुजे कडेन म्हाका